म्हणजे म्हाज्याकून एक म्हाजो एकटोच मनीस आसतलो न्ही रे, ते उदक मेळटा आमकां. आमची बाय बी म्हाज्या इतलीच आहा, म्हणजे हांव पडलें जाल्यार सारकें जातलें. मायभास खंयची वय बेपरवायेन जाताना दाराक खोट आपटून ज्या उतरांनी दुखणें तोंडार येता ती मायभास. काट्या वडवी गरमी फाटीक पडटा तेन्ना घाम गळ्यांची भास देवाक दिवायला ती मायभास. टिचरीचो तुमको फाटीक फाट हांवूय बी करचो म्हणजे अनवळख्या सगळ्यांक आयकुपाक येता ती मायभास. मायभास ही घरची आनी घराक घराक तुज्या आवयची. पोटांतल्या पोरा हुस्को म्हाका सोबत म्हूण तांची जीण. पोटांतल्या पोरा हुस्को म्हाका सोबत म्हूण तांची जीण. वेली जाल्यार म्हाका चोरून कोणा लागीं काडू शीट. वेली जाल्यार म्हाका चोरून कोणा लागीं काडू शीट. बारीक मोठो जीव सदां करी झाडां झोपांक फुलां वाली सदां करी दिवस आधी सांगो माझे आमची आवड आवाज जावली तुमचो. माझे आमची आवड आवाज जावली तुमचो. देव बरें.
कितलोय वेळ जायलो तरी हांव तुजे कडेन केन्नाच चलयना कित्याक तुजी म्हजी शेजान ती म्हाका वेळापराक पावता म्हाका म्हजी सगळ्यां वाटेर विसरल्यार तुका कोणूच जावचो ना वाटेर विसरल्यार तुका कोणूच जावचो ना तुजें कांयच ना जाल्यार हात कोण दिवचो ना तुजे कडेन कांयच ना जाल्यार तुका हात कोण दिवचो ना तुज्या म्हऱ्यांत आशिल्लो मनीस केन्ना गेलो कळचो ना तुज्या म्हऱ्यांत आशिल्लो मनीस केन्ना गेलो कळचो ना एकदां गेल्लो मनीस परत मेळना खतखत उक्तायता वडिलांन आवाज करप मनातली खतखत उक्तायता सगळींच भितात हें पळोवन आपलें रूप आनीक रौद्र करता सगळींच भितात हें पळोवन आपलें रूप आनीक रौद्र करता एकएकदां तो खूब खोशयेन आसता एकएकदां तो खूब खोशयेन आसता वाड्या काळाक हळूच वळटा मदूर अशी विदा जाता आपली खोशी आपली वेगवेगळी रूपां न्यायता तो जाणटो सौंदर्या आपली वेगवेगळी रूपां न्यायता शेनवार सोमार सुटी आसल्यार देवूच बावलो म्हणटा आयतारा सुटी काडल्यार परवाकडें जाता शेनवार सोंपलो की मनाक उमेद जाता शेनवार सोंपलो की मनाक उमेद जाता आयताराच्या आमोरेन मात काळीज मस्त जाता आठवड्याचे 5 दीस वगरगाय सारके सरकतात आठवड्याचे 5 दीस वगरगाय सारके सरकतात आयतार मात वारो कसो धांवता आयतार मात वारो कसो धांवता खान आसुवा घर सुटी सगळ्यांक जाय आसता निरोग काडवा लोडोन सुटी आपुरबायचीच आसता तुका म्हाका कितें तें सपनान येवन सांगचें तुज्या तीर्थप्रसादाचो लाव म्हणून फाटीर पडच्यो मेजून 2 सान्नी हे देवी घरकान्नी हे देवी घरकान्नी म्हज्या तासपाक दिवची न्हय कोणाकूच मेळिल्ली असो सगळो सोशल मिडिया वयलो घर संवसार सांबाळटना मागता देवी म्हज्या वाट्याक तुवें इल्ले तरी येवची मोबायल पयस सारून म्हजी मोगातान भागोवची तूं आशी हांव आसो आनी आशी रात गुलाबी चान्नी हे देवी घरकान्नी जय देवी घरकान्नी हे देवी घरकान्नी आज वाटते आज म्हातारी आज वाटते केळीचं पान टरा फाडलं केळीचं पान टरा फाडलं आनंदरावाचं नाव घ्यायला कसं
काटे पातळ तोफना डुल्लू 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 धावत येता भाजीवाली शेजांदारान बसता आवय मुझे भाजी गेला डुल्लू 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 धावत येता भाजीवाली शेजांदारान बसता जीण परती विकत मेळना कितलेय पयशे आसूं जीण परती विकत मेळना आसूं सोयरे शेजाऱ्या परस लागीं खंयूच आसना केदेंय व्हडलें जग आसलें तरी केदेंय व्हडलें जग आसलें तरी घरा सारकें सुशेग खंयच ना घरा सारकें सुशेग बार्देस विद्यापीठांत शिक्षणाची गजाल हांव आनी म्हजी इश्टीण पणजेसान बांबोळी आनी बांबोळीच्यान तालिगांव सदांच प्रवास करतालीं अशीच सदा भाशेन पावसाच्या दिसांनी कडंबा बसून चलप बस मडगांवां वताली आमकां बांबोळी देवूंक जाय म्हूण आमी दारादेगेर ते सिटार बशिल्लीं आमी आमच्याच खबरींनी गुंयलो तितल्यान भाजी विकपी 2 बायल्यो चडल्यो त्यो आमच्या फाटल्या सिटार बसल्यो आनी तांच्यो खबरी सुरू जाल्यो उलयता उलयता एकटी म्हणपाक लागली की अंदू सिमित्रीन ताळकुळा रुजलो ना नाजाल्यार तितल्यान ताळकुळ्या भाजी विकपाक मेळटा आशिल्ली हें आमच्या कानार जेन्ना पडलें तेन्ना आमी दोगांय अशें म्हाज्या कवितेचें नांव आसा माकडां मेळ्ळो म्हाका एक चित्रकार इश्ट तो चित्रां काडटालो गांधीजीची ती 3 माकडां खंय आसात म्हूण हळूच विचारतालो हांवें म्हळें तिनूय माकडां अजून हांगाच आसात ताजी जाल्यार मजाच मजा कुड्डो न्याय सांबाळटा पेड्डो माकड जाला राजा आज्येन केल्ले लाडू नातरांक लागना गोड शेळे पिझ्झा बर्गर हीच तांची आवड दारांत आंगण पडला मेकळें भुरग्यांक ना वेळ दारांत आंगण पडला मेकळें भुरग्यांक ना वेळ दाट आरशांचें वक्ल आनी मोबायलाचेर तांचो खेळ उटंगराचो पावस आनी आस आज्येली काणी उटंगराचो पावस आस आनी आज्येली काणी आयच्या नातरांक कोण नाका गुगल करता देडशाणी नेमक्या वांगडा वर्सान वर्स बाजारांत अगतीक जावन फाटांगणांत कोयरांत उबो आशिल्लो महात्माचो पुतळोय बीन कडकड गडगड फारपेट करीत तांडव करपी जोगलाच्या उजवाडांत पावलाच्या घोग्यापोनां चिप्प न्हांवन गेलो वर्सान वर्स भर पावस बाजारांत अगतीक जावन फाटांगणांत कोयरांत उबो आशिल्लो कवितेचें नांव लयराई म्हज्या भयणी आयज हांव मौन मोरजे देवळांत बसलो आत मन म्हजें शिरगांवच्या मळार फिरलें पांय उक्ते दोण चल्ले श्रद्धेचो ध्यास उपाट भरलो तुज्या दर्शनाक जात्रेच्या निमतान म्हज्या लाडक्या लयराई खासा हांवूय बी आयलें 3-5 दीस उपास न उलयता रावता रानांत निशब्द स्नान करून अग्नीच्या वाटे कडेन चलता जाली रात काय धगधगता अंगाराचे रान होमखणाच्या त्याच राखेन धोंड पुसता तुमकां मार वाचता तुज्या नांवाचो ताळ ढोल सर्वस्व जात समाजात तुज्यात कवनाचें बोल गोंयच्या गाब्यात जाली तूच राज्योत्सवाची पाटी काडी शाळेची वेगळीच आसली गोडी ती पाटी काडी शाळेची वेगळीच आसली गोडी मास्तर काडी लांब वडी हातार पड बडी मास्तर काडी लांब वडी आनी हातार पड बडी ती कागदी वडी आनी एका सत्रेन 4-5 गडी ती कागदी वडी आनी एका सत्रेन 4-5 गडी माये मोगाचे ते इश्ट वांगडी एकमेकाचो सांगात धरी हय म्हाकाय जावचो आसा ह्या कलियुगांतलो दानवीर कर्ण जो समाजान आदर्श दवरतलो इतिहास साक्षी आसा कर्ण इतलो कोणूच नासलो बळिश्ट तोच आसलो खरो तेगिश्ट कुंतीची उत्सुकता दुर्वासाचो मंत्र फळादीक जाल्लो लखलखपी सुर्या सारको कर्ण जल्माक आयलो लोकां लजे खातीर कुंती निश्ठूर जाल्ली हे पाप लेगीत दर एकलो कर्णाचे वायट गूण कळसावन बरे गूण आपणावंक शकता आनी हेच दर एकल्याचे कवच कुंडल जावं शकता म्हजो गांव मोराच्या आकृतेक शापोरा न्हंयचो काठ मोराच्या आकृतेक शापोरा न्हंयचो काठ पाकळटो फुलयल्या वरी उबे डोंगर फुडल्यात सिंधू सागर आफाट उदकान आशिल्लो गांव सदम शेटीचो घेतलो ठाव उदकान आशिल्लो गांव
सदम शेतीचो व्यक्त ठाव शत्रुतान दिले फळ पडून झळाचे फाळ सदम शेतीच्या कष्टान घराण्याचे झाले नाव सदम शेतीच्या कष्टान घराण्याचे झाले नाव देवस्थानाक आसा वडमान सत्पुरुष महोदय भूमिका काळ भैरव ब्राह्मण जावन आसा आमच्या गावाची शान तूं टवटवीत आशिल्लें कोणें तुका आफुडलें आनी तूं लजलें तेन्नाच्यान लजेजाड नांव तुका पडलें तेन्नाच्यान लजेजाड नांव तुका पडलें केळी तुका एकूच गाभो दुसरी केळी तुका एकूच गाभो गाब धरले उपरांत दर एकलो संवसारान तुका चिरता गाब धरले उपरांत दर एकलो संवसारान तुका चिरता एकूचदा ताका घडाय जाता आनी मागीर ताका घडना उदक कशें मेळना भोंवली सगळो वाठार आमी उदक कशें मेळना एकूच बाय आसली खरी निळे उदक फुलां मळाक गेल्ली खरी फुलां कशीं मेळना पानर पांडातले खरे खरे तुमचे रावले ना कितली लांकडां आसली तरी तो कसो सूर्यात किरणां ढापून दवरूं जाना फुलाक वास चोन उरूं जाना आपल्या सोबत कितली सुंदर बायल उरली जाल्यार दुसऱ्या बायले चाळीस करता केन्ना रावना तो शब्दुली प्रतिष्ठान प्रतिष्ठान शब्दुली साहित्य मेळाव्याचे हांव खरेंच आभारी आसा बरो प्रोग्राम केला अशेंच प्रोग्राम करचे आनी आमकां आनंदीत करचे देव बरें करूं शब्दुली प्रतिष्ठानाचे हांव खूब मनापासून आभार मानता हे सगळ्या लेखा वांगडा म्हाका सुद्दां आपलें साहित्य सादर करपाक मेळ्ळें हाची म्हाका खूब खोस आसा कोंकणी खातीर एक निश्टेन वावरपी ह्या सगळ्यांक पळोवन म्हाका इतलें बरें दिसता की गोंयांतल्यान भरपूर तरेचे साहित्य फुड्यान येता शब्दुली प्रतिष्ठानाचे परत एकदां मनापासून तुमकांय देव बरें करूं.